Welcome back to Ingwa News. Massive potholes and deep mud have disrupted bus operation at Panjim bus stand, with vehicles reportedly getting stuck. Commuters and drivers have urged the authorities to repair the roads and improve drainage. या रस्त्याची कंडिशन आहे येदो व्हडलो आमचो पणजी बस स्टँड आणि ह्या बस स्टँडाची कशी ह्या रस्त्याची कंडिशन पळया तुम्ही आणि ही ईव्ही बस आणि अशी ह्या मातयेन हांगा रोमलेली आसा अजून पासून हांगाच आसा अशी ती हो टायर अख्खो मातयेन गेल्लो आसा तुम्ही पळोवंक शकता पळय आणि हे जे गाडयो भायर सरता हांगा आनी खूब ब्लॉक जाल्लेलो गाडयो सध्या आता ड्रायव्हर जे आसा ते गाडी पुश करता पण तेंचे कडेन ते शक्य ना अशें दिसून येता कंप्लिटली दोन्ही जे टायर आहा ते मातयेन भितून गेल्ले आसा अशी हांकां गाडयांक जी आसा बशी भायर सरतना अशी तांकां सर्कस करची पडटा हांगा फूल रस्तो जो आसा हो बॅड कंडिशन आसा सामको बॅड कंडिशन तुमी पळया पळय हो रस्तो कितें जाला तो आनी हे वर्सां वर्स होच प्रॉब्लेम जाता होच इश्यू चालू आसा वर्सां वर्स आनी एके वटेन आमी जर पळयत जाल्यार हे सायडीक पासून केदो मोठो खड्डो पडला पळय आनी अख्खें उदक सारून उरलां पावसाचें आनी हे एवरी इयर हे कंडिशन अशेंच हो प्रॉब्लेम हो रस्त्यार हो हाचेर कोण दखल घेयना ना PWD जे सरकारान हेजेर खंय तरी एक लक्ष दिवन बाबा हो रोड जो आहा तो बाबा हो नीड पीपल म्हणजे आमच्या लोकांक जे लोकांक बाबा बशीन वयचें पडटा सकाळचे मागीर सांजचे कामाक सुटना आनी आमकां लागून ह्या गरिबाक लागून लोकांक ही जी बशी जी आहा ती आमकां सरकारान सवलत दिली आहा पूण हांगा खंय तरी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा ह्या रस्त्याचे बस स्टँडार ही परिस्थिती ह्या रस्त्याची तुम्ही पळोवंक शकता पळया तर हे तुम्ही पळोवंक शकता पळय आनी हांगा एक प्रकरण जाल्लेलें आसा हांगा का रस्त्याचे बस स्टँडार जे काम करतना JCB हांगा हे पायप फोडून उरले आसा आनी कितलें उदक वेस्ट जाल्लेलें आसा पळया तुमी आनी हे उदक हांगा ब्लॉक जाल्लेलें आसा पळय हे उदक पोंचे जो नाळो आसा तितूंतल्यान व्हांवता उदक पळय हे एक दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा हांगा कोणाक काय पडलेलें ना हाचेर आनी अशी ह्या बस स्टँडाची हालत जाल्लेली आसा